जोरी आयज सर्वेस्पर तुका बेसांव दिवचें म्हणून तूं अशें आशा दवरताय, मातशें आयक. विश्वास योग्य तूं आसूंक जाय. इमानदारी जाय. विश्वास योग्यता, इमानदारी आसात पळय ते चालते भाशेन हें लक्षण तांचे भितर दिसता. ह्या 4 विशयांचेर हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतां. नेहेमायाचें कसलें काम आसलें? ताका जें कितें फावो जाल्लें, ती सुवात तेका थिंगासर कसो पावलो तें हांव तुका सांगलेलें. असली पळय उंचल्या सुवातेची सुवात, असले पळय परमनंट जॉब, असलो पळय इन्फ्लुएन्शियल मनीस त्या मनशाक एका दिसा थोडे लोक पळय ते जेरुसलेमांतल्यान आयिल्ले. तातूंत नेहेमायाचो भावूय आसलो आनी ताचें नांव हनानी आसलें. हनानी आतां ताचो धाकटो वा व्हडलो भाव ती खबर ना. ताचो तो भाव, नेहेमायाचो तो भाव. ताचे सांगात पळय येहुदी लोक, ताचे लागीं ते आयले. नेहेमायांक ते मेळोंक आयले. नेहेमाया राजा कोणे बोटलेर कसो उंचल्या पावणेर तो आसलो. कोण तरी येयला पळय तुज्या शारांतल्यान येयला, तुका मेळोवपाची ती इच्छा दवरतात. अशें करून ताका कोणे तरी सांगलें आसतलें. आयज काल पळय ते मनशाचें चिंतप आनी तांचें सांगप वेगळें आसता. मातशी स्थिती ती व्हडली जाली जाल्यार, पोस्ट आनी पोजिशन तें वाडलें जाल्यार मनशाचें उलोवपाचें तितून थिंगासर एक बदल येता. मनशाचे वागणुकीन थिंगासर बदल येता. तांचे उलोवपाचे चालीन बदल येता. हें आमी अशें पळयता. जायत्या कोणे तरी थिंगासर अशें म्हणलें आसतलें पळय, तुजे लोक पळय जे आसा पळय ते जुदाचे लोक, ते तुका थंयसर मेळोंक आयला. अशें तुका म्हणत जाल्यार तुमी कितें करतले? जरी तुमी ह्या पोजिशनाचेर आसल्यार तुमी कितें करपाचें? हे कित्याक येयला काय? फाल्यांचो अपॉयंटमेंट ट्रेनिंग घेतला, हें अशें थिंगासर कित्याक आयल्या? टायम ना अशें म्हणा ताका. मातशें बिजी आहा अशें ताका सांग. कोणाक थिंगासर येवंक दिनाका. कितें समजता ते लोक? चालते भाशेन असलींच उतरां आमकां आयकोंक मेळटा. आनी सांगपाचें कारण कित्याक? तांचें तें पोजिशन, तांचें तें पोस्ट, तांची ती व्हडविकाय. बारकायेन तुमी आयकात. हांव तुमकां सजमणी दितां. सर्वेस्परान तुका बेसांव दिला, तुका जायत, म्हाका जायत, आमकां ते बेसांव दिला त्या पासत तुमी जे वस्तू उजार करता पळय तितून बदल जाला आसतलो पळय. तुमी पयले धाकटुलो फोन तुमी उजार करता आसतले. आतां पळय तुजे त्या वावराक लागून ओ तुजे शिर्वीस आनी तुजी जबाबदारी त्यो आसा म्हणून त्या पासत तूं एक बरो फोन उजार करता. तुमचे वस्तू थिंगा बदलोंक येता. तूं आतां ते गोळ्यार घालता तें बदलोंक येता. तूं न्हेसता पळय तें आंगवस्त्र तें बदलोंक येता. तूं मातशें आयक. तूं ज्या परिस्थितीन आसाय, तूं ज्या पदवेचेर आसाय, पोस्ट आनी पोजिशनाचें कारण केन्ना केन्ना ह्यो वस्तू तें बदलोंक जाता. पळय तुवें न्हेसला पळय तें बदलोंक येता. तुजें येता वचपाचें तें गाडी थिंगासर बदलोंक येता. पळय तूं रावता पळय तो बंगलो बसून बदलोंक येता. तातूंत कांय वायट ना. पूण आमचें पळय तें मनशापण बदलें जाल्यार अशें जावचें न्हय. हें विसरो नाकाय. चालते भाशेन जायते लोकांच्या जिवितांत जेन्ना पोस्ट आनी पोजिशन तांचें बदलता, तांचे भितर थिंगा घमंड पसून तांचे बरोबर ते येता. पोस्ट ओ पोजिशनाक लागून थिंगा ते येवंक ना. हें ताजेच भितर पळय आसा पळय तो एक स्वभाव. चोत्राय दवरात. जेन्ना सर्वेस्वर तुका बेसांवान बोदता जाल्यार घमंडाक थिंगासर सुवात दिनाकात. आनी घमंडाची आवय पळय कोण जाणा? मिजास. हें घमंड कित्याक जाला? ते मिजासीक लागून. हे मिजास थिंगा कितें करता? तुज्या दोळ्यांक, तुज्या माथ्यार ते बसयता. नेहेमाया घमंडी नासलो. नेहेमाया मिजास करपी नासलो. नेहेमाया मोगान बोललो मनीस. सर्वेस्परान नेहेमायाक इतले बेसांवान दिलीं. तो मोगान बोललो. सोम्याचो मोग करी, सर्वेस्पराच्या वावराचो मोग करी. सर्वेस्परानून म्हाका ह्या वेळाचेर दवरला. हांव नको कित्याक? ह्या सुवातेचेर ताणें दवरला. ताजी कितें तरी तेज्या फाटल्यान कितें तरी ताजी योजना आसतली. ताचो कसलो तरी उद्देश आसतलो. हें तूं विसरो नाकाय. आयज जंय खंय तुमी आसात, जंय खंय तुमी नोकरी करता, कोणाच्या हातीक तुमी खाला आसात, खंयच्या ऑफिसांत तुमी काम करता,
खंयच्या कंपनीत तुम्ही काम करता, खंयच्या घरान तुम्ही काम करतात, मातशें तोतण आयकात. तुम्ही जंय खंय राव, जरी सर्वेस्पराक तुम्ही मानून तर घेतला, जाल्यार सर्वेस्पराची तुज्या पासत एक योजना आसा. त्या घरान तुका सर्वेस्परान दवरला जाल्यार थिंगासर एक योजना आसा. शॉपिंग मॉलान, शॉपांत वो त्या कावंटराचेर, जायते ऑफिसान ओ जायते कंपनीन ओ ते सोबेन ओ त्या सेवक ओ त्या सेवका कोडे तुका तयार करपाक सर्वेस्पराची थिंगासर एक बरी योजना आसा. हें तुमी विसरू नाका. एका दिसा पळय एक खोटो सेनापती इस्रायल देशाचे थिंगासर तो आक्रमण करी. थिंगा येवन तांकां धमकी दिवन युद्ध करतलो म्हणून आनी त्या वेळाचेर तो वेता आसतना इस्रायलाच्या देशांतल्यान एक धाकट्या भुरग्याक त्या देशांतल्यान तो ताका घेवन गेलो. म्हजे बायलेक ते आदार करतले म्हणून एका चेडवाक गुलाम कसो घेवन गेलो. तो सेनापती आसलो आनी त्या देशाचें नांव जावन आसलें सिरिया. सिरिया देशाचो पळय वो एक सेनापती ज्या खंयच्या पळय तो देशान वयता पळय, ज्या खंयच्या देशान वयता पळय थिंगा ताका जोयत फावो जाता. त्या पासत त्या देशान ताका मान आसलो. राजाच्या मुखार ताका व्हडलो मान आसलोलो. अशें नांव ताणें थिंगा जोडलेलें. हांव हें तुका सांगता पळय ते आतां आमी पळोवया. दुसरो राजा 5 आनी वोट 2 मुखार. आराम नांवाचो पळय राजा आसलो पळय, ताजे स्वामीचो पळय थिंगा एक नामान नांवाचो एक मनीस आसलो. सर्वेस्परान ताज्या वरवीं थिंगासर आराम देशाक येशीत दिलें. तो कोणीय जावं पळय, जरी तो ताका जोईत मेवता ताजें कारण फकत सर्वेस्पोर. ताका जो कोय अधिकार मेवला पळय ताजें कारण फकत सर्वेस्पोर. तुका मेवला पळय तें पोझिशन ताजें कारण फकत सर्वेस्पोर. तुका मेवला पळय तो सन्मान फकत सर्वेस्पोरचो. सजमोंग ना जाल्यार तें कठीण जातलें. आतां आमी परतून पळोवया. जें पळय तें पोस्ट तुका मेवता तें ताचे फाटल्यान सर्वेस्पराचो उद्देश आसा हें तुमकां सांगपाची कोशिश करता. तो पोस्ट एक लिस्ट पोस्ट आसूं येता, धाकटुलो पोस्ट तो आसूं येता, पूण तातूंत पासून सर्वेस्पराची इच्छा आसतली. हांव तुमकां सांगता. दुसरो राजा 5 आराम राजाचो नामान नामाचो सेनापती आपलो. दोनूच्या नदरेन तो एक व्हडतो मनीस आसलो, कित्याक सर्वेस्परान ताजे नांवान थिंगा जायते जोयत दिलेलें. सिरिया देशाक ताणें थिंगासर जोयत दिलेलें. सिरिया ते भावार्थी नासलोले. सिरिया आसत तो नामान आसत कोणी तो आसत, तांचो रोस नार पळय ताजेर विश्वास दवरिनासतना पळय तरी तांकां जोयत कोण दिता? सर्वेस्परान दिला. बायबल म्हणटा पळय ह्या संवसाराचेर राज्य करता पळय तांकां राजा दवरल्या पळय तांकां कोणें वेंचून काडल्या? सर्वेस्परान वेंचून काडल्या. सर्वेस्परूच राज्य करपी तांकां तो वेंचून काडटा. सर्वेस्परूच त्या अधिकारांक पासून वेंचून काडटा. जाल्यार त्या दिसा सिरियाक कोणें जोयत दिलें? सर्वेस्परान दिली. ही शिर्वीस ताका कोणें दिली? तुमी सांगात. सर्वेस्परान दिली. ताका ती वडविकाय ताका मेवला पळय ताचें कारण कोण? सर्वेस्पोर. वो विशय तुमी केन्ना विसरूं नाका. बिलकूल विसरूं नाका. बरें आसा. पळयात कितें घडटा तें. सर्वेस्पोर थिंगा जोयत दिता. सर्वेस्पराक उगडास करचे बोलदेक हें म्हजें बळ, हें म्हजी शक्ती, हें सगळें हांवेंच केलां अशें नामानान चिंतलें. नामानान चिंतलें हें म्हज्या बळाक लागून जालां, म्हजे शक्तीक लागून पळय, म्हजी योजनाक लागून हें सगळें म्हाका जोयत फावो जालां अशें ताणें म्हणून पळय ताजे लागीं जें बॉल आसलें पळय ताजी ती सगळी मसल्स आसले ताचें कारण आसतलें ताजे भितर एक घमंड जालो. जोयत दिता पळय त्या सर्वेस्पराक बेपरवा केली. ताल्यार कितें जालें पळयात. एक दीस सर्वेस्परान पळयला वो आपल्याचे मसालाचे पळय ती ताकद पळोवन, आपल्याचे पळय ते मसालांची ते ताकद पळोवन आपल्याची शक्ती आनी आपल्याची युक्ती ते पासून ताका जोयत मेवता अशें तो चिंता. अशें घमंड करता पळय तें नामानाक थिंगा पळयता. ना, हें तर तुज्या ओड्ड्याचें आनी तुज्या पळय मसालांची ताकद न्हू, हांवें तुका तें दिलां. सर्वेस्परान ताका हें सांगलां आसतलें. घमंडीचे मनीस आसता पळय तांकां सर्वेस्पराचो ताळो आयकोंक जायना. खरेपणीन तूं कोण? सारको एक हुस्कोत मनीस. तुजी परिस्थिती कितें त्या भाशेन हांव तुका कोत्ता. ताजे घमंडाक लागून सर्वेस्परान ताचेर खास लायली, त्या नामानाचेर खास हाडली. कितें जालें तुमकां खबर आसा? गोडेक खंयच्या एका दिसा तेजे हात तो अशें चिड्डितालो पळय ताका देरेपंत गमन आयलें. म्हज्या हातान म्हाका कांय महसूस करूंक जायना, म्हाका कांय थिंगासो अनुभव जायना, म्हाका कांयच थिंगा लागोना, कांयच थिंगा लागोना. काळजाक सारको धोको जालो. कितें जालें म्हज्या हातान पळय म्हाका कांयच कळोना. आगो मातशें आयक गो, मातशें तेज्या बायलेक ताणें आपयलां आसतलें. आरे गो मातशें पळय गो, मातशें बोट लावन तूं मातशें पळय. ताणें टच करून पळयलां आसतलें. तूं म्हाका टच करता, म्हाका तें कांयच लागोना थिंगा. कितें जालें? कितें जालें आतां येयलें. कितें येयलें? कोडीचें दुयेंस. पळयात कितें बरयलां.
आराम राजाचो नामान नांवाचो एक सेनापती आसलोलो. कित्याक सोर्वेस्परान ताजे वरवीं आराम लोकांक ताणें जैत दिल्लें. तो शूरवीर आसलो. तो ताच्या दोनयाचे नदरेन व्हड आनी व्हडतें ताचें नांव आसलें. तो शूरवीर मनीस आसलो. तो शूरवीर. पूण कितें म्हणटा? पूण अशें थिंगा बरयलां जाल्यार तेजे पयलें कितें बरयलां पळय तें सगळें बेकार. एकदां म्हज्या भावाक काजरा विशीं उलयतना पळय कोणाक वळखता पळय ताजी ती सोयरीक आयली. हांव वळखता पळय तो म्हाजो इश्ट आसलो म्हणून हांवें ताका म्हणलें, ब्रदर, म्हज्या भावाक थिंगा सोयरीगोत येयला ह्या फामिलींतल्यान आनी तो एक देवाचो सेवक न्हय. तुका खबर आसा न्हू, तूं त्याच सेवका कडेन थिंगासर काम करता न्हू, जाल्यार तूं कितें म्हणटाय भावा? आनी तो एकदम बरो सेवक जावन आसा. खरेपणी तो बरो आसतलो. चेडूं एकदम बरें, तें शिक्षण केलेलें, टॅलंटेड आसा, हें सगळें ताणें सांगलें. आनी मागीर शेवटाक म्हणलें, पूण ताजेकीन बरें चेडूं मेळतलें तूं मातशें मागणें कर. इतलें म्हणून तो मागीर गेलो. बरें शिक्षण केलां, बरें आसा, बरें टॅलंट आसा तें सगळें म्हणलें. सगळें सांगल्या उपरांत पूण ताजेकीन बरें चेडूं मेळतलें ताणें मागणें कर म्हणलें. कितें मागणें करचें हेंच हांव सांगूंक सोदतां. पूण तुवें म्हणल्यार तें बरें दिसता, बरें आसा, बरें सगळें आसा, ताजें टॅलंट आसा, बापूय ताजो सेवक आसा, सगळें विसरता. जिवितान पूण म्हणटा पळय ते त्रास हाडटा. हो एक व्हडतो शूरवीर आसलो. बट ब्रॅकेटान कितें बरयलां? कोडीचे रोग जाला. हाजो कितें फायदो तुमी सांगा? आमच्या जिवितान असलें पूण जायते आसात. पूण तो एकदम बरो. जोरी तोंड उक्तें करीत मागीर तुमी पळयात. बरें तुमी म्हणटा केन्ना पर्यान? फकत तोंड उक्तें करीसर. आनी तोंड उक्त्या उपरांत अशें म्हणटा जायते तो गायी सवता. हो कसलो बरो म्हण तुमी सांगात? म्हटल्यार ह्या भाशेन हें पळय, राग येना पळय त्या म्हणून हांव मनीस. म्हटल्यार कितें? राग येना पळय तेन्ना पासून मनीस आनी तेच्या उपरांत चिंपॅन्झी. राग येयल्या उपरांत तो मागीर जनावर जाता. राग येना पळय त्या मेरेनूच. मागीर राग जोरी तर येयलो जाल्यार पूण आमच्या जिवितांनी अशेंच पूण तांकां राग येवसर पूण जिवितान अशें जायते पूण आसा. सावधान रावात. हें सारकें न्हय. तो एकदम बरो पूण पयशे दिना तो काम करिना. पूण हाजो कितें फायदो? पळय तशें सांगत जाल्यार तो एकदम बरो मनीस पूण चेडवा फाटल्यान रोमियो. हाजो कितें फायदो? तें एकदम बरें पूण ती राक्षीण. कितें फायदो तुमी सांगात? आयज तुमच्या जिवितांनी अशें पूण आसात ते मातशें तपासून पळयात. एक फावटी तरी तुमी तपासून पळयात. केन्ना खंयच्या वेळाचेर पूण तुमचे विशीं कोण तुवें सांगूंक सोदता आनी पूण म्हणटा जाल्यार त्या भाशेन तुमी सावधान रावचीं. जितले पूण आसतले पळय तितले तुमी नश्टे आसतले. इतलें तुमी विसरो नाकात. तो शूरवीर आसलो पूण तो एक कोडी आसलो. हो पळय जो कोडी आसलो पळय ताज्या घरान काम करपाक ताणें एक चेडूं दवरलेलें. ताका खंयसान हाडलेलें? इस्रायल देशांतल्यान ताका हाडलेलें. हेंच तुमकां हांव सांगता. सोर्वेस्परान तुका खंय दवरला जाल्यार ताका एक उद्देश थिंगासर आसा. हैदराबाद येतलो म्हणून अशें आसा दवरूंक ना. हैदराबादान येवन सेवा करतलो हे पासून आशा दवरूंक ना. सोबेचो हांव गवंडी जातलो हे पासून केन्ना आशा करूंक ना. हांवें कितें मागणें केलें तुमकां खबर आसा? सोर्वेस्परा म्हाका तूं एका मिशनरीच्या रुपान जंय तुजी बरी खबर वसोंक ना पळय असले भितरल्या पळय त्या दोंगराच्या वाटेन सोमया असल्या दोंगरांनी असल्या गांवांनी हांव तुजी सेवा करतलो. हें म्हजें मागणें आसलें. शारान काम करचे खातीर, व्हडल्या सभेचो पास्टर जावच्याक आनी टीव्हीचेर प्रचार करच्याक हांवें केन्ना तेजी आशा करूंक ना आनी केन्ना ताजें मागणेंय करूंक ना. पूण सोर्वेस्परान म्हाका हांगा हाडलो. हैदराबाद येताना हांव सारको रडोन आयलां. पयले म्हयन्याचे म्हयने हांव सोर्वेस्परा कडेन उलयनासलो. कित्याक? हांव ताचे लागीं बेजार आसलो. दोंगरान, खंयेन, ते जंगलान मोग पळय नोको पळय त्या जंगलान पळय मोगाची पळय ते देवाचे उतर. तांकां सांगूंक जाय ही आशा हांव दवरतलो. हांव रडोन थिंगासर देवा कडेन म्हणटालो म्हाका सोर्म्या तुवें हैदराबाद कित्याक हाडला? हैदराबादा पासत हांवें आशा धरूंक ना हांव हिंगा येतलो म्हूण. येता आसतना आख्खी वाटभर हांव रडटालो. आख्खी वाट हांव रडत आयलां. हांव सोर्वेस्परा कडेन उलयनासतना रावलो. हांव ते कडेन बेजार आसलो. हांव सोर्वेस्परा कडेन थिंगा उलयनासलो. तुमी आतां जाणा सोर्वेस्पर म्हाका हांगासर कित्याक हाडला. सोर्वेस्पर तुका खंयचे सुवातेचेर वता, तुका खंयचे पोजिशनार तुका तो दवरता, तुका जरी तर तो एक पोस्ट दिता, तुका एक ते पोजिशन दिता, ताच्या फाटल्यान सोर्वेस्पराचें पर्पस आनी प्लॅन
आसता हें विसरो नाकात. तूं ल्हान मनीस आसत ओ तूं व्हडलो मनीस आसत, कोणूय तूं आसत, तुजो तो पागार, तुजी ती सिरीस ती व्हडली आसत ओ ती तिगासो धाकटी आसत, पूण तुजे पासत सोरेसपाची योजना आसा. हें तुमकां हांव सांगपाची आशा कोत्ता. व्हडते व्हडते लोक पळय ल्हान पोजिशनाचेर ते वयर सरल्या. दावीद थिंगासर राजा जाला, पूण ल्हान आसतना पळय थिंगासर तो शेळ्यांक तो गवळी कसो आसलो. जुजे तो आतां एकटो व्हडलो प्रधानमंत्री जालो, पूण एका वेळाचेर तो ल्हान काम करी. घराचो तो शिरविदर आसलो. मोजेस पासून एक तो व्हडतो फुडारी जालो आसलो, पूण तो वरोण्यान शेळयां राखतालो. व्हड व्हड लोक पळय पेद्रू पळय कितलो व्हडलो तो प्रवादी, पूण तो एक नुस्तें मारपी आसलो. हे लोक पळय ते चालते जिवीत जियेताले पळय ते, पूण सर्वेस्पराचे उतराचे तांणी भरवसो ठेवलो. सर्वेस्पराची उतरां तांणी पाळली, सर्वेस्पराचे उतराचे भरवसो दवरलो आनी त्या पासून सर्वेस्परान तांचेर बेसामां उतयलीं. आयज तुमी जंय खंय आसात, सर्वेस्परान एक योजना केल्या. ताची इच्छा कितें, ताचो उद्देश कितें, जरी तो तें तुमी मानून घेयत, तुमी अद्भुत कन्यो पळयतले, तुमी व्हडती कामां पळयतले, तुमकां सोजमणी मेवली. म्हाका हांगासर सर्वेस्परान दवरला. तूं एक बायल आसत तुगासर ती, ओ जाय तूं ते गो, ओ जाय तूं थिंगासर आवय बापायच्या रुपान थिंगा आसत. तूं एक सर्वीस करपी थिंगा आसतलो. सर्वेस्परान तुका त्या उद्देशान थिंगासर एक पोस्ट तुका दिला. तुमी न्याय करचें. सर्वेस्पराचे उद्देश कितें आसा पळय ताजे विशीं तुमी थिंगासर चिंतात. पुताच्या रुपान, धुवेच्या रुपान सर्वेस्परान तुका ते फामिलीन दवरला. तुवें थिंगासर मातशें तें चिंतून पळोवंक जाय. चिंतात. नेहमायान थिंगासर मानून घेतलें, जुजेन थिंगासर तें मानून घेतलें. दानियेलान ही सोजमिकाय मेवली. संवसाराचेर पळय जो इन्फ्लुएन्स कोत्ता अद्भुत ओत्मिकायेन आयज पर्यान आमी रावलीं जाल्यार असली कृपा सर्वेस्पोर बावार दवरता पळय तांचेर तो वतयत रावचें. आतां आमी मागणें करुया. वर्त्या पवित्र सर्वेस्परा बापा, तूं इमानदार लोकांक आनी प्रामाणीक लोकांक बेसांव दिवपाक तांकां मुखार व्हरपाक तूं तयार आसाय बापा. उन्नती दिवच्याक तूं तांचे लागीं इच्छा दवरता. सगळें उणेंपण आसा पळय तें आमचे भितरूच आसा. तूं जी आशा दवरता त्या भाशेन आमी जियेनान. तूं जशी आशा दवरता पळय तशें प्रामाणीकपणान आमी जियेना त्या पासत. दिनवासी आमी जायनान त्या पासत. जें कितें आमचे लागीं आसा, स्थिती आनी परिस्थिती पासत आमी थिंगासर संतुश्ट ना म्हणून, संवसारान आमी गुंतून आसा म्हणून, आमचे उतरां पासत, आमच्या त्या वावरा पासत आमचें जायतें नुकसाण जालां. आमकां तूं बक्षणें दी. सगळें तर तुवेंच दिलेलें, पूण नामानान घमंड करलो आनी ताचें फळ तेका तुका कोड जाली. राग करपी आनी तो घमंडी असो पळय तो मनीस जालो. जेन्ना ताका तें कोडीचें दुयेंस येयलें, तुवें ताका आदार केलो. तूंच ताजो थिंगा आदार जालो. आनी आमी आमचे सगळ्या लोकां पासत तूंच आमचो आदार. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं विनंती करता. आमचे भितर कितें उणें आसा, आमचे भितर कितें लक्षण आसा, सर्वेस्परा जें कितें अपवित्रपण आसा म्हज्या भितर, जें तुका पसंद ना पळय, जें कितें आसा पळय तें काडून उडय. काडून उडय बापा, काडून उडय. तुका दूख दिता पळय ते कसलो मार्ग आमच्या जिवितांत दिश्टी पडटा जाल्यार ते काडून उडय. तुज्या शासनाच्या मार्गान आमकां तूं व्हर बापा. शासनाच्या जिविताची आमी दायजी जावपाक असले आमचेर तूं आमचेर कृपा कर बापा. जंय खंय तुवें आमकां दवरल्यान थंय तुजी भुरगीं जावन तुज्या पुताच्या रुपान आनी तुज्या दुवेच्या रुपान आमी जियेत जाल्यार तुका कितले आनंद मेळटा. कितले पसून आमी तुजेर भरोसा दवरूं येता. जाय तो भरोसा आमी दवरूंक येता ताचेर. कोणाच्याच मुखार बागोवन आसतना तुज्या नदरेन आमी विश्वास योग्यता रावत जाल्यार कितलें तें बरें जातलें. असलें जिवीत तूं आमकां फावो कर. येंगासर आसता पळय तितले मेरेन तुजे भितर आनंद करता तसलें जिवीत तूं आमकां दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी हें मागणें करता बापा. आमेन. Address Calvary, Post Box number 30, Kokatpalli, Hyderabad 72.